साखळेत रस्ताद सुण्यांचो आंकडो उणो करपा खातीर साखळे नगरपालिकेन सेजा वेदांताच्या अनिल अगरवाल फावंडेशना कडेन एमओयू सायन केलो. सुमार 2000 चौखण मिटर जमनीचेर सुण्यां खातीर हॉस्पिटल व मार्गदर्शन केंद्र बांदतले असो करार करपी साखळी ही पयली नगरपालिका जावन आसा. असोच करार हेर नगरपालिकेंनी लेगीत करपाक जाय अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचें म्हणणें. फाउंडेशन्स आनी एएफ अनिल अग्रवाल फाउंडेशन हांच्या वतीन एक आयचो जो एमओयू सायन जालो, specially for the stray dogs आनी स्ट्रे कॅटल्स हांच्या खातीर, तांकां स्टरलायज करप आनी तांची फुडली सगळी काळजी घेवपा खातीर जो साखळी म्युन्सिपल कॉर्पोरेशनान जो जागो तो तांकां दिवपाचो थारायला, ताज्या उपरांतूच एएफ म्हणजे अनिल अग्रवाल फाउंडेशन हे पुराय स्ट्रे डॉग आनी स्ट्रे कॅट्स हांची काळजी घेवपाक सोदतले. हांव एएफ फाउंडेशन हांचें बी खूब खूब अभिनंदन करता आनी साखळी म्युन्सिपल कॉर्पोरेशनचो हो पयलो इनिशिएटीव आसा गोंयांतलो की जेंच्यांनी अशा पद्दतीचो डॉग आनी कॅट्स हांच्या खातीर इनिशिएटीव घेतले. म्हाका दिसता ही सुरवात आसा गोंयांत. अशा पद्दतीच्या सगळ्या म्युन्सिपालिटींनी आपल्या कडेन आशिल्ले जागो किंवा कोमुनिदाद किंवा देवस्थान हांच्या बरोबर मेळून जर हे प्रोजेक्ट केले जाल्यार आमी स्ट्रे कॅटलाच्या बरोबर स्ट्रे डॉग आनी बाकीच्या एनिमल्सांची काळजी घेवपाक शकतले आनी तांचो बर्थ कंट्रोलूय करपाक शकतले. म्हाका दिसता गोंयांतल्या सगळ्या म्युन्सिपल कॉर्पोरेशनान ह्या पद्दतीच्यो इनिशिएटीव घेवपाक सुरवात करपाक. साखळी म्युन्सिपल कावन्सील आणि अगरवाल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री हांच्या बद्दल मदीं एक एमओयू सायनींग जालो रिगार्डींग the टाकू प्रोजेक्ट. हो जो प्रोजेक्ट आसा, it is the animal control project which will help for the sterilization of the animal production कमी करपाक, कॅट्स जावं, डॉग्स जावं, स्ट्रे कॅटल्स जावं, कितें जे एनिमल्स आमकां त्रास करता तांच्या बद्दल. So we have initiative this project with the help of full council आनी ताज्या फाटल्यान आमकां आमच्या भोवमानेस्त सीएम सराचो मोठो हातभार आसा म्हणून हें पॉसिबल जालें. We are very proud and privilege that we are the first municipality to take this project. आमी हातून 2000 स्क्वेअर मिटर जागा सबलेट केला आनी we have sign this MOU आनी तातूंत तांचो स्वताचें हॉस्पिटल येतलें, other maintenance, and they are sponsoring this entire project and which will cater entire maybe Bicholim taluka and जे हालीं डॉग्साचे जे सामके प्रॉब्लेम जाला पळय, ताजेर हो बेस्ट सोल्युशन आमकां ऑनरेबल सीएम सरान दिला. सो तांकां धन्यवाद. मॅडम प्रिया अगरवाल हांकांय बी धन्यवाद की तांच्यांनी एक कॉलाचेर आमचो हो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट केलो आनी she has sign an MOU with us. So this is a very good beginning.